बेसिकली तुमच्या आनी तुमच्या भुरग्यांच्या फ्युचरांतल्यान एक कितें जाल्यार बरें घडचें अशें सरकाराकय दिसता आनी आमकांय दिसता. आनी म्हणून सरकाराचो पूर्ण तेंको म्हणजे डॉक्टर प्रमोद सावंतान ह्या खेपेक सुद्दां आउट ऑफ द वे वचून ताणें सांगलें वी वील एक्सटेंड फूल सपोर्ट. ह्या दक्षिण गोंयांत एक बरो इंटरनॅशनलाचो लेवलाचो कार्यक्रम जो जाता तो हो बुलबुल चिल्ड्रन फिल्म फेस्टिवल हे तुमी लक्षांत दवरा. आनी तुमी सगळ्यांनी सपोर्ट दिल्यार तो सक्सेसफूल जाता. हांव तुमचे कडेन कळकळीची विनंती करता तुमी मिस करनाकात प्रोग्राम. थोडे प्रोग्राम बरे आसा ते अटेंड करा. बाकीच्यांकय सांगा आपल्या शेजाऱ्यांक बिजाऱ्यांक सांगा कोणाक खबर ना जाल्यार. आमचे स्टेट फेस्टिवलाचे जे फर्स्ट नाव आनी आमचे स्टेट बर्ड जे आसा बुलबुल इज अ व्हेरी स्मॉल बर्ड. इट इज नॉट द biggest bird or the loudest bird, but it is the most peculiar. So with the same spirit जेन्ना हे festival start जाले, it was not a very grand thing in terms of numbers, but the response that I got, as a participant first year, just as the common person attends, तशें attend केले every workshop, every session, and believe me, right now in this particular month we have around 5 festivals and events going around across the state. कितें जालें असलो इवेंट आसलो आमी सर्क्युलर काडटात. We give ample of opportunities for our children. Every festival, every event adds on to the value, adds on to the skills of children. They give you a different skill set every time. And believe me, this is something which is very close to the children because the name itself tells you हे भुरग्यां खातीर festival asa. And the engagement that I have seen, it is very difficult to hold on to the concentration span of the children.